हॅलो फ्रेंड, शंकरपळजी आमच्या गोंया खातीर सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा। पर्वरी हायवे एक्सपान्शना खातीर देव खापरेश्वराच्या देवळाच्या ऑपोजीट जो वड आहा तो वड कापपाक सोदतात। खंयचोच राजकारणी गोंयान जे राजकारणी आहा ते कोण फुडें येना हो वड वाचोवपाक। ऑपोजिशनांतले येना कितें आनी रुलिंगांतले कोण फुडें सराना। आमदाराकूय सांगून पळयलें कितें, नॉर्थ गोवाचो MP खासदार बाब श्रीपाद नायक तेका सुद्दां सांगलें आमी, तेणी आमकां हेल्प केली नितीन गडकरी मेरेन व्हरपाक कितें, आनी तेणी सांगलें आपले परीन जे जाता ते आपूण करतलो म्हणून। अजून मेरेन तो एकूच पॉलिटिशियन आहा श्रीपाद नायक, तेणी आपलो सपोर्ट दाखयला की हे झाड वाचोवया म्हणून। म्हाज्या फाटल्यान हे झाड तुमी पळोवपाक शकता, हे वडाचें झाड हे बोडगेश्वराच्या देवळा कडेन आसा। आतां आमचे चडशे जे जागेकार आहा तेंच्या देवळां कडेन आमी पळयता वडाचें झाड हें आसातूच, म्हटल्यार कितें ना कितें तरी म्हत्व आहा त्या वडाच्या झाडाचें। देव बोडगेश्वराच्या उजव्या सायडीन देव काणकेश्वर आसा आनी दाव्या सायडीन देव खापरेश्वराची बारीकशी घुमटी आसा। आनी आमी सगळे जेन्ना पांयां पडोंक येता तेन्ना त्या तिनूय देवांक आमी जागेकारांक आमी पांयां पडटा। सो म्हाजी सगळ्या गोंयकारां कडेन कळकळीची विनंती की आमी जे खापरेश्वराचें देवूळ आसा आनी वडाचें झाड जे पर्वरी आसा हे मारपाक दिवया नाका, कापपाक दिवया नाका आनी तें देवूळ मोडपाक दिवया नाका। कित्याक सांग, त्या जाग्याचेर न्हू देवांची लोकांची न्हू आस्था आहा, लोक पांयां पडटा थंयसर कितें, आनी कितलींशीं वर्सां पांयां पडत येयल्या। रस्तो डायवर्ट जावपाक शकता, मातसो अलायनमेंट मातशें चेंज करीत न्हू कितें जाल्यार सायडीकसून वचोंक शकता, पूण जर तें देवूळ मोडलें आनी वड कापलो जाल्यार परत तो मागीर जावंक शकना कितें। सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आतां रस्तो लागीं पावत येयला तसो मागीर ते कापपाकूच सोदतले, कित्याक सांग ते इंजिनियर बीन फेवरान ना। ओके, सो हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता, पर्वरीच्या म्हापशेच्या लोकां कडेन मागता जे देव खापरेश्वराक मानतात कितें, जिंची मान्यता आहा। तुमी आतां बोडगेश्वराक मानता म्हटल्यार खापरेश्वराकूय मानता आसतले कित्याक तोय देव। सो तुमी सगळ्यांनी भायर सरोन कितें हे जे झाड कापपाचो हेंचो प्लॅनिंग आहा हेचो निशेध करपाची गरज आसा। आयज खंयचेच राजकारणी सपोर्ट करपाक सोदिना, सो आमकां स्वता भायर सरोन हेचो निशेध करचो पडटलो। कित्याक सांग, आयज वडाची झाडां मारप हें आयज कॉमन जाल्लेलें ह्या सरकाराक, आनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान कितलेशे झाडांची हेंच्यांनी कत्तल केल्या। डेव्हलपमेंट चड जालें, अती जालें, हे अती डेव्हलपमेंट आमकां फुडें म्हारग पडटलें आमची झाडां जर अशीं कापपाक लागले जाल्यार। सो हांव विनंती करता सगळ्या गोंयकारां कडेन, पर्वरीचें झाड कापपाक दिवया नाका। तुमचो जो निशेध आहा तो तुमी व्यक्त करा, आनी जेन्ना आमी मॅसेज दिता तेन्ना येवन आमच्या वांगडा सहभागी जाया कितें। फाटीं आमी कॅन्डल लायट केला आनी तो निशेध केल्लो आसा ऑलरेडी। सो हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन तुमचो साथ जावो तें एक झाड वाचोवपाक। तें झाड न्हू आमचें पर्यावरण कितें, आमचे देवाचें एक स्थान तें, राष्ट्रोही ब्राह्मणाचें स्थान तें। सो आमचें कर्तव्य जाता, आमी जर थंय पांयां पडटा, पुजा करता, वटपौर्णिमा करता जाल्यार आमचें कर्तव्य जाता तें आमी तें झाड वाचोवपाचें म्हणून। देव बरें करूं।